Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जे आसा माविन गुदिनो तेंच्यांनी मिटींग घेतली ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर आनी हेर जे पुलीस अधिकारी आशिल्ले तितून डिस्कस जाले जे ट्राफिक फायन्स ज्यो नव्यो इम्प्लिमेंट जाल्या त्या ट्राफिक फायन्सा बद्दल डिस्कशन जालें। तितूनच एक पॉयंट असो आयलो की जे PUC आसा ते खूब जाणां कडेन PUC ना आनी चडशे PUC सेंटर नासल्या कारणान तो खूब डिफिकल्टी जाता आनी खूब टायम लागता PUC सर्टिफिकेट मेळपाक। म्हणून तेंच्यांनी एक रिलॅक्सेशन दिवपाचें तेंचें डिस्कशन जालां 1 म्हयन्या खातीर अशें तेंचें काल मिटिंगान डिस्कस जाला। तितूनच जेन्ना PUC सर्टिफिकेट घेवपाक लोक वता तेन्ना एक लोकांचो जो आसा ते कन्फ्यूज आसता की एकट्या मनशाक 6 म्हयन्याची PUC सर्टिफिकेट मेळटा तर दुसऱ्या मनशाक 1 वर्साची PUC सर्टिफिकेट मेळटा। तर जेन्ना आमी ह्या गजालीचेर इन्फॉर्मेशन काढली जेन्ना आमी ह्या गजालीचेर इन्फॉर्मेशन काढली तेन्ना आमकां कळ्ळें एज पर रूल जे BS3 आनी तेच्या सकयली जी वाहनां आसा तांकां 6 म्हयन्याचे PUC सर्टिफिकेट मेळटा। तशेंच BS4 आनी तेच्या वयली जी वाहनां आसा तांकां 1 वर्साचे PUC सर्टिफिकेट मेळटा। तर लोकांनी मात्तूय कन्फ्यूज जावं नासतना ह्यो जी गजाली आसा त्यो लक्षांत दवरच्यो। पोल्यूशन सर्टिफिकेट म्हण आसता PUC सर्टिफिकेट तुमकां खबर आसतली पोल्यूशन अंडर कंट्रोल ते सर्टिफिकेटी लागून लोकांक खूब त्रास जाता। जाय तितले सेंटर ना पयले कोणूच घेयनासलो ती सर्टिफिकेट आतां सेंटर घेता म्हूण आज आंकडो पावला 6,000 लोकांनी ती सर्टिफिकेट घेयला। सो टायमार एकदां लोकांक ती सर्टिफिकेट मेळना आनी तेजेर फायन खूब आसा 10,000 सुमार फायन आसा। तेका लागून हांवें सांगलें लोकांक आमी मातशें टायम दिवया PUC सर्टिफिकेट ना जाल्यार 1 म्हयनो तरी तांकां दिया ती सर्टिफिकेट हाडपाक। थोड्यांची मागणी आसा ना तेजी वॅलिडिटी 6 म्हयने आसा ती 1 वर्स करपाक जाय ते आमच्या हातीन ना। हो सेंट्रल कायदो केंद्र सरकाराचो कायदो ते आमी केंद्राक बरयतले जाता जाल्यार टेक्निकली इफ इट इज सावंड टू मेक इट 1 year।